सगळे आमच्या गोंयकार भावां भयणांक आमी युके शारांत रावन काळजाच्या खोलायक सावन देव बरें करूं म्हणटात, कित्याक तुमी सगळ्यांनी सपोर्ट करून कॅप्टन विर्यातोक निवडून हाडून पार्लमेंटाक धाडले म्हणून. तेच पळोवन हांव चड देव बरें करूं म्हणटा आमच्या सगळे युकेच्या भावां भयणांक, जी सगळो आपलो टायम काढून इलेक्शना पयली येयल्यात आनी आयजूय येयल्यात. देव बरें करूं. आयज आमी आनी एक पावटी एकठांय जाल्यात आनी सावथाक खरेंच जात कात दोननासतना सगळी धर्म एकठांय जावन सगळ्यांनी एक सांगात दिलो आमच्या बाप कॅप्टन विर्यातोक आनी जिकोन हाडलो. सो हांव सगळ्यांक म्हजे काळजाचे कोलायेक सान गोंयच्या सगळ्यांक सावथ वॉर्डाच्या लोकांक तशेंच नॉर्थाकूय बी इवन क्रिस्तांव हिंदू मुस्लीम कितेंच म्हणनासतना एक भाशेचो एकवट तेणी दोडलो आनी तेणी एक भाशेन ते मुखार सरोन तेणी वोटींग केलें आनी तितून भितर चड हांव म्हणजे खुशाल जाता तितून एक्टिविस्ट मागीर रिपोर्टर्स मागीर तितून ह्या आमचे फ्रिडम फायटर मागीर आदवोगाद सगळे मिक्स जाले आनी आमची हे सांबाळटलो जाल्यार ह्या मनशाक मुखार धाडपाची गरज आसा म्हणून आनी ताकाच लागून हांव सगळ्यांक हिंगा एकठांय जाले तांकांय बी थँक्यू म्हणटा, कित्याक ती आपली वेळ उगडायन हिंगा येयल्याय आनी अशीच आमी बाराबोर रावची. कितेंय गोंयांत कितें अशें करून प्रॉब्लेम जाता त्यांनी एकठांय रावची, हिंगसान एक बरी एक आमी मॅसेज धाडची आनीक आमी गोंयांत नाय फॉर हे पूण तरी पूण आमकां एक मोग आहा ताका लागून आमी एकठांय जाले आहा आनी ही आमी लोकां मदीं